भाज्या खूप हाडले ते हांवें धुयले आनी उजरायले हितून आतां न्हवयलें उदक घालता आनी तें धुयता एक नाल घेला मोठ्याला अति सोय घालता मिक्सरा पांच लसण हे घायले बयो पिया घालता वांटपाक आनी सुकलो सांग घालता एक स्पून हळदी पीठ घालता एक स्पून जिरे पीठ घालता जिरे एक स्पून सुके कोथमिरी पीठ पावडर आता तितूंतलें उदक घालता वांटपाक इल्ली आमसाण घालता वांटपाक आता मग खुबे मसाला आंटून जालो पण बारीक आंटून जायचं आता हांव तो मसाला घालता हितून आता हांव तितूंतलें उदक घालता आता हांव गॅसीचेर शिजोवता ती आता एक टमाट घेयलो अशें करून उपकट केलो आनी 4 मिरसांग घेयले थंय उपकट केले ते हांव घालता आता ते मिरसांग घालता आता हांव ते टमाट घालता 1 स्पून मीठ घालता एक 15 मिनिट शिजयता